Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. Guys, आज ना म्हणजे सकाळी आता चारां उठलोले, एक्सरसाइज जाले, वॉशरूमा वचून जाले. आता हांव हें कोत्ता ऑफिसां वचपाचोय, बायलांचो हे काडूंक खाचोय. 5 वर जालें सकाळीची मुगे एक्सरसाइज आनी वॉशरूम वचून जालें. आतां सगळें काडूंक खा न्हू. आनी उदकूय बंद दवरलां. आतां झाडां उदक बी घातलें, बाल्कनी धुयतलें, मागीर झाडू आनी मॉप मारतलें. आतां सद्याक पयलीं हांव रांदितां. टिफीन करून मागीर किचन क्लीन करता. आतां हांव तुमकां दाखयतां. सकाळीं फुडें दाखयता कॅबेज भाजी करता. कॅबेजा भाजी करता. हें नाचण्यां पीठ आहा, इल्लेशें सोद्दां हांव अर्द कप अशें आनी एक कुलेर नाचण्यां पीठ आनी तितून मिल्क पावडर आनी सगलें इलायची पावडर घायला. साकर घायना. अशें करून इल्लेशें हांव सकाळीं पितां. कोण सांगिल्लें म्हाका तें बरें आसत म्हूण पिवपाक. तो गायज एक सायडीन हांव भाजी कोत्ताची कॅबेजीची. आतां हें पियाव आनी मिरसांग आनी लसूण कांतून घायलें, कळ्ळें न्हू. कॅबेजी भाजी कांतून त्या दीस दवरलो, दाखयलो न्ही संडे दीस दिसती पडटा न्ही. हेचे कॅबेज कांतून दवरलो. फटाफट करून पडटा गायज. उगवत आसता सकाळी बेग बेग करून पियाव लसूण आनी मिरसांग ग्रीन चिली. ओके, बरें तांबी जावपा जाय. मागीर तितून टमाट घालता. ही आमगे आतां टिफिना ही आतां भाजी करता न्ही हांव ही रातीकूय हीच खातलें, कित्याक 2 टायमां एकू पाट करता. कळ्ळें, सकाळीं करता तें राती. ओके, आनी तुमकां बायल्यांनूय दाखयलां की तूं काळोख खातो व्यूज ना बायलां टिचनचे. आयज मुगे दीस तुमकां आतां 5 वर्सान दाखयलां. 4 उठलो हांव. 4 उठून एक्सरसाइज बी केली, वॉशरूम बी वचून येयलें. आतां हांव हें करता, हें जालें न्ही रांदून किचन क्लीन करून मागीर घर क्लीन करता आनी मागीर तयार जाता आनी मागीर प्रेयर करतलें एक घर आनी मागीर हांव बसीक वयतलें. कळ्ळें न्हू. आयज म्हाका बस लेट आहा. आतां हांव 6:15 बस घेता. पयलीं 6:30 घेयली, कित्याक 6:30 बस आतां बंद जाली. कळ्ळें न्हू. मातशें म्हाका धांवपळ जाता. मुगे रुटीन दाखय तुमकां. सकाळीं उठलें म्हणटरी केश कोन्न आनी कामां सां येयलें म्हणटरी केशें आसत तें. आमचे टमाट कातुरला. ओके, भाजी घालपाक. मातशें गोल्डन जालो न्ही. भशेन सकाळीं उठून सगळें काम करपाक गडबड आसत न्ही. अच्छा, तो पियाव जालो फ्राय. ओके, पियाव जालो फ्राय. आतां हांव हितून कॅबेज टमाट घालता आनी कॅबेज घालता. ओके, कित्याक सकाळीं टायम आसना. गडबड काम करूंक. यें घालून आतां कॅबेज घालता. करता ही गॅसीची धाकटी गॅसीची न्ही. आतां हे सायडीन हांव चपाती करता. कळ्ळें न्हू. फास्ट करूंक पडटा गायज. सकाळीं फुडें टायम आसना. हे भाशेन आतां शिफ्ट केलें. ओके, आतां हे सायडीन चपाती करता. रातीचें पीठ मळून दवरता इल्लेशी. सो गायज तुमकां दाखयता. पीठ मळिल्लो. आतां तेच्या चपाती आनी एक आलू पराठा करतलें. त्या दिसा संडे दीस बटाटे उकोवन दवरलेले. आतां ही भाजी हालयता. कळ्ळें न्हू. ह्या भाशेन मदें हालयत रावपा जाय. भाजी पियां चोयत रावपा जाय, नाल्यार जळटली. कित्याक उदक घायना न्हू तितून भाजी. कळ्ळें. ह्या भाशेन मीठ चापान घालपाचें. त्याच पराठा मसाला कोण दवरला, आलू मसालाचे. ह्या भाशेन ताका फिलींग केलां. आतां ताका हांव अशें करून बंद करता. ओके, आलू पराठा करपाचो. एक आलू पराठा करता ब्रेकफास्टाक. ह्या भाशेन
ओके काय अशें ब्रेम बॉन केलें न्ही जाल्यार तें फिलींग बायसोना तितून भितर बटाटा मिक्सचर घायल न्ही तेंचे हे भाशेन ओके आनी आतां हांव लायता हे भाशेन एक वाटीच्यान भाजी जाता एक वाटीच्यान पराठाय जाता ओके हे सायडीन भाजी जाता भाजयेकूय हालोवपा जाय नाल्यार भाजी चोयटली आनी एक वाटीच्यान शिजपाना तर भाजयेकूय हालयत रावोंक जाय कळ्ळें न्हू ह्या भाशेन मल्टीटास्कींग म्हणल्यार मल्टीटास्कींग जाता आलू पराठा हा गायस तुम्ही ह्या भाशेन करूंक शकता आनी बरें लागता आलू पराठा खाली तुमकां मसालो दाखयलो ना आलू बटाटे बॉयल करपाचे तितून मिरसांगे पिठो हळदी पिठो आमचूर पावडर हळदी पिठो मिरसांगे पिठो ग्रीन चिली कोथमीर आमचूर पावडर घालपाचो कळ्ळें न्हू आमचे आलू पराठा आतां रेडी जाला काय बरें मुगेलो आलू पराठा रेडी जाला ओके आतां ही बेस्ती ही तेल आनी हितून हांव पिठा मीठ घायलें ब्लड प्रेशर लागून ओके आयज मुगे जेवण आहा कॅबेजी भाजी आनी हें फुलका एका फुलका म्हणटाय पूण मातशें व्हड जालें मुगे फुलका जाताय फुलका मातशें ल्हान आसताय पूण फुलकोय गडबड आसा करपाचो रांदपान सगळीं काम करपाची आतां म्हाका झाडू आनी मॉबूय करूंक जाय झाड मारूंक जाय मॉब मारूंक जाय आनी मागीर म्हाका तयार जावपा जाय आनी मागीर म्हाका प्रेयराक बसोंक जाय मागीर प्रेयर जालें म्हणटा रोखडें भायर सरता बस स्टॉपाक वचपाक सो अशें करून आतां हितून तेल जायना कळ्ळें ती सुकी हे भाशेन हे भाशेन आतां भाजी जायत येयल्या शिजत येईल भाजी ओके आनी मात शिजोंक जायी ह्या भाशेन थोडे सुद्दां गायना गायज हांव आतां सकाळ कित्याक उलयता लोक न्हिदलो आहाय न्ही सोसायटीन बरें जायना आवाज येवन लोकांक डिस्टर्ब करपाचें आनी आतां बासणां हांवें धुवपाचीं ओके ह्यो सगळीं बासणां तवो आनी कडायांतू भाजी डब्यांक घायन आतां हांवें सगळीं निवळ करतलें ओके तेंचे मुगे कचरो हितून घालून भायर दवरतलें आतां सगळीं धुयन सगळीं क्लीन करून पुसून मागीर हांव झाडू मारूं वयतलें झाडू आनी मॉप ओके आतां मुगे भाजी जाली आतां हांव आयदन दिता हां आनी तेंचो आतां हांव आयदन दिता ओके हे भाशेन हे मुगे डेली सकाळीं उठोन काम करता शिता आनी टिफीन भरता ओके अशें गडबड जाता सकाळीं गायज कांय टायम मेळना सगळीं आयदन पुसता ह्या भाशेन आतां टिफिनान चपाती घाता हे दोन गडबड गडबडाची भाजी घातात तव्यार ओके भाजी भरता मुगे टिफीन बोरले चोयलें न्हू चपाती आनी भाजी ह्या भाशेन मुगेलें लंच मुगे लंच बॉक्स रेडी जाली गायज
हे भाशेन हितून घायला ओके मीन्स रोकडो टायम वयता सो ह्या भाशेन गॅस बी पुसूंक जाय अशें करून सगळें गॅस बी पुशिता कोत्ता म्हळ्यार खूब वगत वयता आयदन दिता बी जाय अशें करून मातशें हांव सळटा न्हू कोत्ता तें काम बरें करून करूंक जाय न्हू सो ह्या भाशेन सगळें आतां काम कंप्लीट करून पुसून गॅस बीस पुसून डेली हांव रातचें येयन भाकरी केली न्ही तेन्नाय मागीर परतून गॅस पुशिता गॅस म्हाका क्लिनींग जाय म्हणटरी क्लीन जाय म्हणटकच सगळें करूंक पडटा हे भाशेन जाय आतां सगळी निवळ केलचें आयदन बी धुयलीं सगळी कडाय बी धुवन दवरली ही भाजी हांवें रातयान दवरल्या ओके हेंचे गॅस बी बंद केली हेंचे सगळी आयदन धुवन हांवें क्लीन केलें आतां सगळें हेंचे ह्या भाशेन सगळें आयदन दवरलें सुकोवन आनी ह्या भाशेन आतां हांव सान्नी मारूं वयता कळ्ळें आतां हांव स्विपींग मॉबींग करूं वयता झाडू बिडू मान आतां निवळ कोत्ता घर ओके गायज आनी मागीर न्हेसोता आनी प्रेयर कोत्ता न्हेसोता आनी प्रेयर कोत्ता आनी मागीर तुमकां मेळटा हेंचें आतां हांव सान्नी मारूं वयता स्टे ट्यून सो गायज हेंचो आतां मुगेलो झाडू मान जाला आतां कचरो भरता आनी आतां मॉब मारूं वयता ओके आतां हांव मॉब मारूं वयता सो गायज हेंचो आतां झाडां उदक घालूं वयता ओके हेंचे बाल्कनी वयता सो आतां मातशें उजवाड जायत येयला आनी आतां मॉब मारूं गेला जालें सगळें किचन बीन सगळें क्लीन जालें आतां मुगे मोबायला बॅटरी डावन जाली आनी आतां वयता न्हेसपा हां टायम जालो गायज आनी हांव मागीर न्हेसोन मागीर प्रेयर करून तुमकां मेळटा हां टील दॅन स्टे ट्यून गायज सो गायज हेंचो आतां हांव न्ही रेडी जालां ऑफिसा वचपा ओके आतां हांव देर बंद कोत्ता आनी हांव वयता जालें मुगे प्रेयर आनी टायमूय जालो चोय भायर वेदरूय हे पावसा सारको आहा पूण आतां सद्या पावस जोडना ओके चोय हे भाशेन आहा वेदर ओके चल आतां आमी या हां कामा या आनी मागीर हांव विडियो एंड कोत्ता गायज हिंग पावोन ओके हांव रातयाकूय एंड करूं जाता न्हू घर पावल म्हणटरी हेंचें वेदरचें आयचें ओके हेंचें आतां मुगे सगळीं काम जालें हां हेंचें किचन बी सगळें निवळ करून आतां सगळें टायमचें हे पियाव थिंगा आसताय कित्याक वारें लागूंक जाय मागीर हेंकां अशें करून उदकी घेवन दवरता ओके चोय किचन हेंचें लायट लाया चोय ह्या भाशेन ओके हेंचें सगळी टायडी दवरून हांव वयता हां आनी मागीर सांजे येता आनी मेळटा तुमकां मागीर पावल म्हणटरी ओके गायज तो हांव तुमकां मेळटा आतां हांव भायर सोदतां टायम जालो ऑलरेडी 7 जायन गेले हांव सकाळीं पावलो हां बसीक वयता बस स्टँडाचेर आयचें वेदर चोय क्लाउडी आहा न्हू सगळें चोय हे भाशेन आतां सकाळीं 7 जालें आतां बस सोदूं वयता हां हेंचें आतां आमगे एंट्रन्सांत हांव भायर सोदतां ओके गायज आनी बस स्टॉपार वयता आयज पावस ना काल सकाळीं आहलोलो आयज ना आनी हेंची आयज वेदर हेंची ह्या भाशेन आहा कितें सो गायज हेंचें आतां ऑफिसां पावलां मुगे डेस्क बी रेडी दवरलें कंप्युटर बी ऑन करून मुगे टेबल बी रेडी करून आतां हांव भायर येयलां सो ती आतां क्लिनींग चालू आहा डस्टींग स्विपींग मॉबींग आहा तें मावशी कोत्ता आनी तो ऑफिस बॉय आहा सो डस्टींग वगैरे चालू आहा म्हण जशें हांव तुमकां सदां सांगता हांव भायल्यान वॉक कोत्ता जेन्ना ऑफिस क्लिनींग कोत्ता तेन्ना म्हाका टायम मेळटा हिंगा लॉबीन एक ऑर वॉकिंग करपाक सो हेंचें आतां वॉकिंग कोत्ता गायज आनी आयज हांवें तुमकां सगळीं दाखयलां मागीर घार पावतरी मागीर ब्लॉग एंड कोत्ता हां आतां ऑफिसां वयता भितर आतां वॉकिंग जालें म्हणटरी भितर वयता आनी घार पावोन मागीर हांव हे ब्लॉगाचें एंडींग कोत्ता शॉर्ट ब्रेक घेवन हांव स्वारगेट वयता आमगे बस येवपा बंद केल्या न्ही तेणें सो हांव परतून रिक्वेस्ट लेटर घेवन वयता कित्याक हांवें स्टार्ट केलो न्ही तें रिक्वेस्ट करून तो कोण वयची ना हांव म्हाका वयच्या पडटा सो आतां हांवें सराको शॉर्ट लीव घेवन आतां हांव थिंगा PMT डेपो ऑफिसां वयता रिक्वेस्ट करपाक ओके गायज
हांव तुमकां मेळटा मागीर पावले आयज लेट जालें म्हणून हांवें येतना तुमकां दाखोवं ना पूण हांव येवन बेग न्हांवलें आनी हेंचो आतां हें भाकरी आनी सकाळीं कॅबेज भाजी केलो आनी दोब्याकूच ती आहा आनी थोडीशी चटणी केल्या आनी हेंचो हिंगा भाकरी ओके आतां हांव जेयतां हां गायज आतां आयची व्लॉग हांव हिंगा एंड कोत्तां कळ्ळें न्हू हेंचें ह्या भाशेन ओके सो तुमकां केशें लागता म्हणजे डेली व्लॉग बरो लागता जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंटान सांगाय गायज तुमकां आनी कितें चोवपाक जाय मिन्स रेसिपी जायो आनी कितें कित्याक आतां पावस पड म्हणटकूच म्हाका खंय वयच्याकूय मेळना तो हांव हिंगासान कोत्तां कळ्ळें न्हू मिन्स घारसान ऑफिसान मागीर कितें रांदीत तें हांव दाखयतां कळ्ळें न्हू सो तुमकां कशें लागता तें तुमी म्हाका कमेंटान सांगाय गायज ओके आनी ह्या भाशेन सो आतां हांव न्हांवन बीन जालें म्हगेलें आनीची भाकरी केल्या भाजी सकाळीं केलोली आतां गरम केल्या ओके आनी तुमी येयाय म्हजे बारबर जेवपा आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा दुसरी ब्लॉग घेवन तेन्ना पासून बाय थँक्स फॉर वॉचिंग स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज and do subscribe to my channel, like, share, comment and subscribe. Okay, bye guys, good night.